सगळ्या प्रेस भाव भयणांक येवकार तुम्ही पळयलां आसतलें TCPचो प्रोटेस्ट जालो 39A विरोधान आनी TCP डिपार्टमेंटान गेले आनी तेजे नंतर जे आमकां भायर काडलो मागीर हंगर स्ट्रायकान उपोशणाक बसचो पडलो आझाद मैदानाचेर तितून आमकां सगळ्या गोंयकारांनी सपोर्ट दाखयलो तशेंच तुमी सगळे पत्रकार भावांनी आनी स्पेशल जो नांव घेवपाक सोदता तो म्हणजे डॉक्टर ऑस्कर रिबेलो हेणेंनी खूब मदत आमकां दाखयली चॅकींग करपाचें जावं आनी सो सगळ्या गोंयकारांक जे गोंय वाचोवपाक सोदता आनी गोंय फुडल्या पिळगेक बरें एक गोंय आमकां दिवपाक सोदता ते भायर सरले पण तेंचेर खुबशे जाणांचेर केसीय जाल्यो आयज आमचेरूय केसी घातल्यो पूण ते चिंतिनासतना कितें जातलें फाटीं फुडें तें चिंतिनासतना गोंया खातीर आनी गोंय उरपा खातीर सगळे भायर सरले हांगा मॅसेजीस आउट करता आनी एलिगेशन्स ही म्हाजे जावं RGP आमच्या पक्षाचेर घालपाचो प्रयत्न हो चालूच आसा आयज आमकां फॅक्ट्स जे आसा हे फॅक्ट्स कळपाक जाय कित्याक खूब जाण हे आयकता म्हाकाय खूब जाणांनी मॅसेजी केल्यो हेजेर तुमी क्लॅरिफिकेशन दिवपाची गरज आसा म्हणून सांगलें आनी तें क्लॅरिफिकेशन दिवपाक लागून आयज ही प्रेस कॉन्फरन्स दिल्लें की ही ऑक्युपन्सी ग्रांट केल्या तितून म्हाका इन्फॉर्मेशन बीन लोकल MLA म्हाका कांय इन्फॉर्मेशन दिल्लें ना आनी तें क्लॅरिफिकेशन जावं मिस्टेक जी जाल्ली आसा ही लोकल सरपंच आदर्श मंडळ पंचायतीचो तेणी सांगलें की ती इन्फॉर्मेशन म्हाका सांगलेली ना म्हणून सो आतां येता कितें की अपॉयंट केल्लो आसा कित्याक हांव तुमकां वीथ प्रूफ पुरावे सयत हें दाखोवपाक सोदतां फाटल्यान तुमकां येता आसतलें की थोडे जे सोशल मिडिया दामू नायक जो पार्टी प्रेसिडेंट BJPचो आसा हेणेन थोडे सोशल मिडियाक लागून तेंची टीम हायर केल्ली आसा आनी ते आयज वॉट्सॅपाचेर ब्रॉडकास्ट आसूं जावं वॉट्सॅपाचेर शेअरिंग आसूं ग्रुपांनी आसूं हे शेअर करीत आसा तितून शुभम बार्सेकर हो तेंचो सोशल मिडियाचो इन्चार्ज आसा हो शेअर करता तसोच तुषार म्हणून जो केरकर जो आसा तो यूथ प्रेसिडेंट BJPचो आसा तोवूय शेअर करता नवीन गोम्स जो परत एकदा इन्चार्ज तेंचो आसा साऊथ गोंयचो सोशल मिडियाचो हो हे पोस्टर शेअर करता आतां हे पोस्टर ह्याच न्हू अशे कितलेशे जाण BJPचे जे आसा आनी तेंचे कंबायन कोण आसा खूब जाण जे आमच्या गोंया विरोधी आसा गोंय काबार करपाक सोदता जावं कोण पेड हेजेर आसा म्हणल्यार तांकां पेमेंट मेळटा ह्या पेमेंटाच्या रोलाचेर जे आसा हे शेअर करता लोकांक धाडटा फेसबुकाक खंयचोच पॉलिटिकल जी पार्टी आसा ही सोडून गोंयकार म्हणून भायर सरले आनी गोंय उरपाक जाय म्हणून भायर सरले आनी हो सिलेक्टीव रितीन आयज हे चालू आसा हे BJP चालू दवरिल्लें आसा हे तुमकां प्रूफ करून दाखयल्लें आसा आतां आमी येवया फॅक्ट चॅक्स आतां फॅक्ट आदोसी विलेज सर्वे नंबर 8/1D हो सर्वे नंबर आसा हितून हो प्रोजेक्ट येता आनी ह्या प्रोजेक्टाचेर हांवें स्वता कंप्लेन घातलेल्यो हांवें कितल्योश्यो कंप्लेन घातल्यो हांवें एसेंब्लीन हेजो जो इश्यू आसा तो रेज केलो आनी दामून दवरलो अशें न्हू सोडलो हांवें कंटिन्युअसली दामून दवरलो आनी तितून आमी पळयलें की TCP डिपार्टमेंट 2024 ही रिप्लाय तुमकां दाखयता आनी ही रिप्लाय मेळोवपाक म्हाका रातचो बसून रावचो पडलो म्हाका थंय SP येयलो कलेक्टर येयलो डेप्युटी कलेक्टर येयले सगळे काडपाक येयले सगळे पुलीस भायर सरले हांवें म्हटलें म्हाका जेन्ना पर्यंत रिप्लाय मेळना हे जे म्हाज्या मतदारसंघान हांवें जितल्यो कंप्लेनी घातल्या जावं कितें हांवें हे इश्यूज केल्ले आसा हेजेर तुमी कित्याक रिप्लाय दिना TCP डिपार्टमेंट तेन्ना म्हाका ही रिप्लाय मेळिल्ली आसा सो तितून प्रिस्कॉन प्रोजेक्ट सर्वे नंबर no development slope NOC obtained by misrepresentation of the facts therefore has the condition number 3 of NOC bearing TCP 2020 1527 dated 06/11/2020 is violated म्हणल्यार ह्या दिसा तांकां जी NOC दिल्ली 6 तारखेक 11 नोव्हेंबराक त्या टायमार स्टॉप करपाक जाली ही आमी सगळे मुवमेंट केल्या नंतर कित्याक हेका परमिशन जी आसा ती हांव येवच्या पयलूच दिल्ली पंचायतींनी ताका परमिशन हांव येवच्या पयलूच दिल्ली आतां आमी पळोवया कितें हो जो प्रिस्कॉन प्रोजेक्ट आसा ही एरिया कितें आतां एवरी टायम आमी म्हणटा की गोंयकार सेटलमेंट एरिया आसा नो डेव्हलपमेंट स्लोप आसा फॉरेस्ट आसा जेन्ना रिजनल प्लॅन काडलो दोन लोकेशनाचेर फूल ग्रीनरी आसली पण रिजनल प्लॅन जेन्ना हाडलो ते दोंगर जे आसा ते सगळे येल्लो मार्क केले म्हटल्यार सेटलमेंट घातले आनी सावंत एंड कारापुरकर कमिटी रिपोर्ट इन 2001-2003
जेन्ना सर्वे जो जाल्लो तितून अराउंड 3 लाख स्क्वेअर मीटर जी जमीन आसा ती प्रायव्हेट फॉरेस्ट आणि एनजीटीची ऑर्डर जाल्ली 18/8/2020ची ह्या एनजीटीच्या ऑर्डरांनी तो प्रायव्हेट फॉरेस्ट म्हणून डिनोट केल्लो. पण जो रिजनल प्लॅन आसा रिजनल प्लॅनान हो जो कलर आसा तो चेंज केलो आनी तो सेटलमेंट दाखयलो. आता आमी पळोवया की हे परमिशन कशी ग्रांट केली आनी केन्ना केन्ना ग्रांट केली. पयलू डीसीपी डिपार्टमेंटान जे प्रायर डीसीपी डिपार्टमेंट जावं पंचायतीन परमिशन दिवच्या पयलू एका कन्वर्जन्सनात हो जो रिपोर्ट आसा हो तेंच्यांनी रिप्लाय केल्लो आसा आमकां जेन्ना आमी कंप्लेन घातल्या. कन्वर्जन्सनात अप्रूव्ड डेटेड 23/2019 ह्या दिसा कलेक्टरान जो कलेक्टर कोणाचो आसा बीजेपीचोच कलेक्टर म्हणल्यार बीजेपी रूल्ड गव्हर्मेंट 2019 बीजेपी रूल्डूच गव्हर्मेंट आसा तेंचो कलेक्टरान तांकां कन्वर्जन्स सनद दिली. आता तेंच्यांनी कारापूर कमिटीचो रिपोर्ट पळोवना तेंच्यांनी जो सावंत कारापूर कमिटीचो पळोवना हे प्रश्न म्हाका दिसता ह्या बीजेपीक करपाची गरज आसा. Conversion report was issued by the TCP department on dated 03/02/04/2018 2018 कोणाचो सरकारांचो बीजेपी सरकारांचो तेन्ना कन्वर्जन रिपोर्ट ह्याच सरकारान तांकां दिलो. तिसरे TCP department issues technical clearance order dated 21/2/2021 म्हटल्यार 2021 कोणाचो सरकारांचो बीजेपीचो सरकारांचो आनी ह्या दिसा जो ऑर्डर आसा ही टेक्निकल क्लिअरन्सची ही ऑर्डर जी आसा ही ह्या बीजेपी सरकाराच्या अंतर्गत ते डिपार्टमेंट आसले तेंच्यांनी ताका दिली. आता आलोसी मंडूर विलेज पंचायत ग्रांटेड द कंस्ट्रक्शन लायसन्स डेटेड 15/01/2022 15 जानेवारी 2022 ह्या तारखेक आजोसी जी पंचायत जी आसली तेन्ना आमची पंचायतीन आसली जावं हांव आमदारूय नासलो तेन्ना हेका जो कंस्ट्रक्शन लायसन्स आसा क्लियर कट हे रिप्लाय क्लियर कट हेजेर आसा हांगा तेका 15/1/2022 हेका परमिशन ग्रांट केली. आता ते जे आसा तेन्ना आमी स्टॉप वर्क ऑर्डर काढली आनी स्टॉप वर्क ऑर्डर काडून फुडें कितें जालें फुडें अशें जालें की स्टॉप वर्क ऑर्डर जी आमी क्लियर कट स्टॉप वर्क ऑर्डर ऑन द बेजीस तुमकां सांगले वायलेशन कंडिशन नंबर 3 जेन्ना टेक्निकल क्लियरन्स आमी दिता तेन्ना कंडिशन्स घालता ती कंडिशन नंबर 3 जी आसा ताका लागून स्टॉप वर्क ऑर्डर काडलेली आनी वायलेशन आसा म्हणून ह्या डिपार्टमेंटानूच सांगलेलें. पण जेन्ना हे आमी पळयता हेंची सगळी तेंचे एक्सप्लेनेशन जे प्रिस्कॉन होम्स प्रायवेट लिमिटेड हेंच्यांनी जे एक्सप्लेनेशन दिल्लें आसा हे एक्सप्लेनेशन सगळें जे आसा ते टीसीपी बोर्ड मिटिंगेक घालता. आता टीसीपी बोर्ड मिटिंग जी आसा ही तुमकां खबर आसा मेंबर्स कोण कोण आसा ते हांव पयलू सांगता की मॅटर वॉज प्लेस्ड बिफोर द 193rd टीसीपी बोर्ड मिटिंग हेल्ड ऑन 14/12/2023 म्हटल्यार 2023 म्हटल्यार 14/12 डिसेंबर 2023 ह्या टीसीपी बोर्डान हे मॅटर प्लेस केले म्हटल्यार हो जो मॅटर आसा तो हांगा प्लेस केलो आनी हेका कितें जालें मागीर तितून त्या मॅटर प्लेस करून बोर्डाचे जे मेंबर्स आसा हेची लिस्ट फाटल्यान दाखयतले तुमकां कोण कोण मेंबर आसा ते. आतां तितून प्लेस करून हेका कन्सिडरेशन तितून कितें सांगलें कन्सिडरिंग द एक्सप्लेनेशन ऑफ द प्रिस्कॉन होम्स प्रायवेट लिमिटेड एंड हॅविंग फाउंड इट सॅटिस्फॅक्टरी म्हटल्यार हे जे एक्सप्लेनेशन सगळे प्रिस्कॉन होम्स प्रायवेट लिमिटेडान दिल्ले आसा ह्या बोर्डान मान्य करून गेले आनी सॅटिस्फॅक्टरी म्हणून तेंच्यांनी दिले तेजे फुडें आनी कांय इन्क्वायरी करूं नाका होल्डार दवरना आनी सॅटिस्फॅक्टरी करून इट वॉज डिसायडेड दॅट द तिसवाडी तालुका ऑफिस शूड विथड्रॉन द शो कॉज नोटीस कम स्टॉप वर्क ऑर्डर. आतां हितून तुमी पळयता आसतले की बोर्डान तांकां क्लियर कट सांगलें की हो जो हें आसा तें विथड्रॉ करचें म्हणून आनी क्लियर कट तांकां ग्रीन सिग्नल दिलो. आतां हे बोर्डाचे मेंबर कोण आसा आतां पयलो जो मेंबर आसा जो चेअरमॅन जो आसा तो मिस्टर विश्वजीत राणे जो ऑनरेबल टीसीपी मिनिस्टर आसा हो कोणाचो खंयचो हो बीजेपीचो आसा. दुसरो मेंबर जो आसा ती ऑनरेबल एमएलए दिव्या राणे ही कोणाची ही बीजेपीची आसा. तिसरो जो मेंबर आसा हो कोणाचो राजेश त्या टायमार तो काँग्रेसीचो आसलो आतां तो बीजेपीचो जाला आनी राजेश फळदेसाय ऑनरेबल एमएलए राजेश फळदेसाय हो तिसरो मेंबर आसा. बाकीचे सगळे ऑफिसर सीटीपी त्या टायमार अशोक कुमार त्या टायमार राजेश नायक तो सीटीपी आसलो. बाकीचे सगळे मेंबर डिपार्टमेंटाचे फॉरेस्ट जावं आनी खंयचे डिपार्टमेंटाचे हे सगळे फाटल्यान तुमकां आउट केल्ले आसा. परेश हांव मुद्दम नांव घेवन सांगपाक सोदता परेश गायतोंडे जो ह्या प्रोजेक्टाक कन्सल्टिंग करता ते प्रोजेक्ट जो आसा तोच हांगा मेंबर आसा. आतां हे सगळे मेंबर हे तुमकां मिनिट्स ऑफ मिटिंगाचे हितून दाखयल्ले आसा क्लियर कट आनी रिप्लाय जी आसा ही रिप्लाय ह्या डिपार्टमेंटान दिल्ली आसा टीसीपी डिपार्टमेंटान. तो डिपार्टमेंट बीजेपी सरकार रूल्ड गव्हर्मेंटाच्या अंतर्गत आसा.
आता आम्ही पळय एनेक्शनान तेंच्यांनी सगळे जेन्ना हांवें एलक्यू मागली अनस्टार एलक्यू तितून मेन्शनूय केला की हांवें एलक्यू मागलेली आसा अनस्टार एलक्यू 101 डेटेड 20/07/2023 ECB डिपार्टमेंट अप्रुवल ग्रांटेड बाय द डिपार्टमेंट हितून कितें कितें अप्रुवल्स ग्रांट केल्या डिपार्टमेंटांनी सगळे तुमकां लिस्ट दिता आतां ही खंयची डिपार्टमेंट आनी कोणाक बिलोंग करता ही सगळी डिपार्टमेंट बीजेपीकूच बिलोंग करता आतां तितून लास्टाक तुमी पळया दीपश्री कमिटी रिपोर्ट आतां ती कितें रिपोर्ट कितें तें कांय ना मात ते रिपोर्टान ते अशें दाखयता की ते प्रायवेट फॉरेस्ट जे आसा ते एक्सक्लूड केले म्हणून आतां हें सगळें आमी एक्सप्लेन तुमकां कित्याक केलां कित्याक आयज अशें एलिगेशन जाता की आमचे पंचायतीन जावं म्हाज्या मतदारसंघात हे सगळे प्रोजेक्ट येता मेगा प्रोजेक्ट येता आनी कितें येता हितून एक्सप्लेनेशन हे इतल्याक लागून दिवचें पडटा कित्याक आयज थोडे जाण ते बिलिव्हूय करता थोडे जाण चिंतूंकूय लागता की बाबा हय कितें तरी भानगड आसा कितें तरी चेंजीस केल्या आयज हे सगळे डिपार्टमेंट हो मिनिस्टर जो ECB मिनिस्टर आसा हो तांकांच बिलोंग करता चीफ मिनिस्टर आसा हो दोतोर प्रमोद सावंत जो आसा तोय बीजेपीकूच बिलोंग करता मात हे बीजेपीचेच लोक आयज कितें करता अशी इन्फॉर्मेशन स्प्रेड करता सरकार आसा कोणाचो सरकार आसा बीजेपीचो पण स्टील तांकां आयज कितें जाला मिरची लागल्या ही मिरची आयज इतली लागल्या की बाबा तांकां कितें करूं कितें नाका जाला आनी हें जें आसा हें एक्सपोज जाता की बाबा तांकां आयज भिरांत पडलेली आसा की लोक जागृत जाता लोकांक आयज कळटा आनी आमी पळयता की जेन्ना प्रायवेट फॉरेस्ट आसा ती प्रायवेट फॉरेस्ट आमकां गोंयकारांक राखून दवरपाक जाय आयज ते सावंत आनी कारापूर कमिटीची तुमी पळयला पालम शिलिदांव पासून थंय सेम केला की सावंत कारापूर कमिटीचे जे फॉरेस्ट प्रायवेट फॉरेस्ट डिक्लेअर केले ते खंय चेंज करून दाखयले सो अशें हांगाच न्हू हे गोंयभरांत खूब कडेन जाले आनी खूब कडेन हेंच्यांनी चेंजीस केले आनी तेंच्यांनी भलतेच कितें दाखयले सो हेका लागून आमी डायरेक्ट सांगता हो बीजेपी सरकार जो आसा हो सगळो मिली भगत जाल्ली आसा आनी हांव म्हणटा सानंद्रे मतदारसंघात आमच्या हांगाच न्हू अशें आनी खूब कडेन परमिशन्स ग्रांट केल्ली आसा डिपार्टमेंटांनी केल्ली आसा जो पंचायत आसा तेंच्यांनी केल्ली आसा आनी सगळ्यांनी हो सरकार जो आसा जो ECB डिपार्टमेंट आसा हो डायरेक्ट तांकां अप्रुवल दिता पण हांव एक तुमकां क्लेरिफिकेशन दिवपाक सोदता थोडे अशेंय म्हणटा की प्रोजेक्ट येयले प्रोजेक्टांक मागीर उदक सप्लाय करता कोण टाकी बांदता कोण आनी कितें करता हांव एक सांगता ऑलरेडी आमच्या मतदारसंघात एक्झिस्टींग मेगा प्रोजेक्ट येयल्ले जेन्ना हांव नासलो व्हडले प्रोजेक्ट येयल्ले फॉर एक्झाम्पल मिल रॉक प्रोजेक्ट फॉर एक्झाम्पल गोवन रियल इस्टेटाचो प्रोजेक्ट जो आसा फॉर एक्झाम्पल तुमकां ग्लेनवुडाचो प्रोजेक्ट आसा असले जे प्रोजेक्ट आसा तांकां आजून पर्यंत उदकाचो सप्लाय जो आसा तो हांवें आजून पर्यंत दिवना खूब जाण म्हाज्या फुड्यान येयले हांवें तांकां पयलूच सांगलें की वॉटर सप्लाय शॉर्टफॉल जे आसा सानंद्रे मतदारसंघात ती 2 MLD आसा आनी तेज्याकून वयर आसा म्हणून ते 2 MLD गव्हर्मेंट सांगता जो डिपार्टमेंट आसा तो सांगता पण डिपार्टमेंटाच्या वयर जे आमी पळयता की 4, 5, 6, 7, 8 MLD कितले जायत नेम ना सो हांकां ऑलरेडी वॉटर सप्लाय दिवंकूच ना आनी न्यू हांकां खंयची सो आयज खूब जाण गुमराह करपाक सोदता पिशान काडपाक सोदता मिस इन्फॉर्मेशन दिवपाक सोदता पण हांव एक क्लियर कट सांगता तुमचे कडेन कितें आसा म्हणल्यार आयज हे बीजेपीचे जितले हे सोशल मिडिया हँडल करता तांकां हांव डायरेक्ट चॅलेंज करता जाता जाल्यार तुमी कंप्लेन करा हांव तुमच्या कडेन येता सपोर्ट करपाक तुमी कंप्लेन करा स्टॉप करपाक लागून तुमचोच सरकार करता तुमचोच जो देव माणूस आयज डिक्लेअर केला देव माणूस म्हणटा पळय देव देव आतां कोण देव कितें देव आमकां खबर ना देव ना दुसऱ्या देवा कडेन कोण पांयां पडपाक वचना देव आसा तो देवा कडेन सगळो पावर आसा आयज कोण हांगा गोंय हांगाच देव जाल्लो आसा सो असले देव माणूस आसा पळय म्हाका दिसता देव 1 आनी 2 भितर कितें तरी चालू आसा ताका लागून ही सोशल मिडिया जी आसा ती तेंचीच हँडल जी आसा ती वयर सकयल करता आनी एक हांव गोंयकारांक मॅसेज क्लियर दिवपाक सोदता हो जो 39 की बाबा आयज गोंयचो जो जमीन आसा ती जमिनीक हडपावन आयज जाता तशें डेव्हलपमेंटाच्या नांवान लँड यूज चेंज करता कन्वर्जन करता 16B हाडली 17(2) हाडली 39A हाडली आनी तेकाच लागून आमी द लँड प्रोटेक्शन अँड कन्जर्वेशन बील घातलेलें आसा तितून आमी म्हणटा की गोंयची जमीन राखपाक जाय हे जे कायद्यान चेंजीस करून करून हे नाटकां करता पळय हें बंद जावपाक जाय तेकाच लागून आमी TCP एक्टा अंडर घातलेलें आसा की 39A स्क्रॅप जावपाक जाय तेकाच लागून आमी जे पंचायत राज एक्ट आसा तितून जो मेगा प्रोजेक्ट आसा हो मेगा प्रोजेक्टाचो जो प्रकल्प जो गांवांनी जाता हो स्क्रॅप करपाक आनी हो प्रोजेक्ट नाका गांवकारांक समज नाका जाल्यार ग्राम सभेन इन्क्लूड करपाक जाय म्हणून आमी एमेंडमेंट घातलेले आसा आनी तेकाच लागून चित्ता की आमी इंटेलिजंट म्हणून तांकां समज पेमेंट मेळटा म्हणून त्या पेमेंट रोलाचेर ते आपणाक जाय तशें करूंक चित्ता म्हाका तांकां एक सांगपाक सोदता आमी काळजान आमच्या गोंयचो मोग दवरिला आनी तो मोग घेवन आमी वयता गोंयकारूय काळजान जो मोग आसा तो मोग घेवन वयता आनी तेकाच लागून कोणाकूच जे कोणाक 1 रुपया दिनासतना लोक भायर सरता लोक आपूण जावन स्वता की गोंय उरपाक जाय गोंय सगळें सोंपता हें चिंतून भायर सरता आनी तुमी कितले असले एलिगेशन घालपाक प्रयत्न करा हें सक्सेसफूल जावपाचें ना
दुसरें म्हटल्यार तुमकां समज दिसता की हे थांबपाक जाय ना तुमी भायर सरा. आयज तुमचो पार्टी प्रेसिडेंट दामू नायक एक स्टेटमेंट त्या दिसा केलो की प्रोजेक्ट समज लोकांक नाका ना ते बंद करतले. हांव त्या दामू नायकाक सांगता की तुवें तुमच्या जो नंबर 2 आसा जो नंबर 1 आसा हेका तुमकां सांगपाची गरज आसा की बाबा हे जे गोंय काबार जाता 39 हाडून आनी तशेंच बाकीचे तुमी 17-2 आनी 16 आहले खुबशे तुमी हाडून गोंय काबार करपाक सोदता हें बंद करा. तुजे कडेन कापस्तार आसा दामू नायका कडेन कापस्तार आसा सांग काय तूं वयले कितें चल्लां आनी हेंचेर तेंचेर चल्लां अशें चलता. बेश्टे स्टेटमेंट दिवन जावपाचें ना. हांव मागता गोंयकारां कडेन आमी ह्या विधानसभेन ही सगळी कायदे जे आसा हे मांडटले. तुमी डिमांड करपाक जाय प्रत्येक गोंयकारांनी डिमांड करपाक जाय हे कायदे पास करून हाडपाक. हे कायदे फुडल्या पिकेक लागून आसा. हे कायदे फक्त आयचे डेटीक लागून ना. आनी समज हे कायदे पास जायना जाल्यार फुडें गोंयकारांक हे सोंपयतले. सो हांव परत एकदां हात जोडून सगळ्यां कडेन नम्र विनंती करता की गोंय समज उरपाक जाय जाल्यार आमी एकजूट जावपाची गरज आसा आनी गोंयकार एकजूट जावन ह्या सरकाराक धडो शिकोवपाची गरज आसा. आनी समज हे स्क्रॅप करिना जाल्यार आंदोलन हे फुडें व्हरपाची गरज आसा. तशेंच समज ते जायना जाल्यार ह्या सरकाराक घरा बसोवपाची गरज आसा. पळय तो जो प्रिस्कॉन म्हणून आसा पळय ते प्लॉटिंग आनी फ्लॅट्साचो प्रोजेक्ट आसा आनी ह्या प्रोजेक्टाचो विरोध जो आसा कंप्लेंट्स जावं विरोध जो आसा तो विधानसभेन बसून हांवें काडला. तुमकां खबर आसतलें की टीसीपी डिपार्टमेंटाच्या भायर म्हाका रस्त्यार बसचो पडलो टीसीपी डिपार्टमेंटान बसचो पडलो. पयर हांव टीसीपी डिपार्टमेंटान बसलो तेन्ना म्हाजेर कंप्लेनूय घातली. आतां 2 FIR ऑलरेडी लॉन्च जाल्ले आसा आनी बाकीचे आमचे जितले सपोर्टर आसा तेंचेर घातलेले आसा. करमयेच्या प्रोजेक्टा टायमार पासून हांव टीसीपी डिपार्टमेंटान गेलो असोच लोकांक घेवन आनी लोकांचो आवाज जे आयज दामपाक सोदता हे बीजेपी दामपाक सोदता. आमी जेन्ना येदो व्हडल्या प्रोजेक्टाच्या विरोधान झगडटा आयज कितलेशे कोर्टांनी केसीस बसून घालपाक आनी तांकां मदत करपाक आमी आमचे रितीन कितें जाता त्या पद्दतीन आमी हेल्प करता. आमकां एवरी टायम कोर्टान वयचें पडटा कितल्योश्यो केसी फायल करच्यो पडटा. 9शी मरिना टायमार आमी केस फायल केली आमकां थंय धांवचें पडलें आमकां सगळो रिटायर हें करचो पडलो. प्रिस्कॉनाच्या टायमार वचून तेच आमकां कंटिन्युअसली हें करचें पडटा. आयज इतलो लोड येता की गोंय हांगातलेच न्हू सानंद्री मतदारसंघाचेच न्हू गोंयभरांतले आमकां इश्यू येता. जे गोंयभरांतले इश्यू इतले जाल्ले आसा म्हणल्यार तुमी पळयता आतां पयर एक रिपोर्ट येयलो तितून तुमी पळयलां आसतलें कितल्याशे लाखांनी स्क्वेअर मिटर जमीन 39A अंतर्गत लँड यूज चेंज जाता सेटलमेंट जाता. सो हे कितें चल्लां सद्या गोंयांत. आयज आमी पळयता सानंद्रीनूच सस्पेंड जाला मात आख्खे गोंयांत सस्पेंड जावपाची गरज आसा. गोंयांत आख्खो जो स्क्रॅप जावपाची गरज आसा आनी हे जेन्ना पर्यंत स्क्रॅप जायना तेन्ना पर्यंत आमी गोंयकारांचो आवाज म्हणून फुडें वयतले. तुम्ही म्हणटा तुमी येवचे पयलीं आमदार जावचे पयलीं हो प्रकल्प येयलो म्हणून आतां तो स्टॉप करपाक बी तुमी ट्राय करतले. पळय आमी स्टॉप करपाक ट्राय करून हे सगळे घातलेले आसा. हे सगळे आतां फुडें समज आमकां करता जाल्यार तेका लिगली वचचें पडटलें. आतां लिगली आमी आमचे जे एडवोकेट्स आसा हेंचे कडेन उलयता बट तितून खुबशे पॉयंटर्स जे आसा म्हणल्यार सरकार आतां कितें जाल्लें आसा सरकार ऑलरेडी तांकां अप्रोच दिता सेटलमेंटान घालता. आतां तुमी पळयता रिजनल प्लॅन फाटल्यान पळयतलो तुमी तो रिजनल प्लॅनान ऑलरेडी तांकां सेटलमेंट दाखयला. म्हणल्यार सरकार ऑल ओवर सोडून तांकां ऑलरेडी क्लियर करून दिता फायली. थंय तुमी पळयता कलेक्टर तेंची फायल क्लियर करता. थंय तुमी पळयता की टीसीपी डिपार्टमेंट क्लियर करून दिता. थंय तुमी पंचायत क्लियर करून सगळे समज अशें तांकां टीसीपी अप्रुवल सगळी दीत रावली. PWD डिपार्टमेंट आतां थोडे म्हणटाले की PWD कित्याक लागता. PWDचो मेंबर ते बोर्डार आसा. हांगा तुमी पळयता आसतलो SC PWDचो तो त्या बोर्डान आसा टीसीपी बोर्डान. सो तितलोच जबाबदार आसा PWDचो कोणूय ऑफिसर आसूं DDWचो तोय तितलोच जबाबदार आसा. आपूण कितें करूं काय म्हणटा ते तुमी पळयलां आसतलें आपूण कितें करूं. सो हे जबाबदारी सगळ्यांक घेवपाची गरज आसा. तुमकां तेकाच लागून क्लियरिफिकेशन दिल्लें की जेन्ना स्टे हाडलेली ती आमी तेजेर सगळे घालून की तो प्रायवेट फॉरेस्ट आसा थंय लँड यूज चेंज हें जो जाल्लो आसा हें सगळे आमी घालून तेजेर स्टे हाडलेली. आनी जो कोण प्रोजेक्ट प्रोपोनंट आसा तेणें रिप्लाय दिली. तेणें फूल रिप्लाय दिली आनी ती रिप्लाय जी आसा ती रिप्लाय बोर्डाक दिली. बोर्ड मिटींग नंबर 193 ह्या मिटींगेक टीसीपी बोर्डाची मिटींग जाली. त्या मिटींगेक तेंच्यांनी ताका सॅटिस्फॅक्टरी रिप्लाय म्हणून दिल्ली आसा आनी ताका तो प्रोजेक्ट जो आसा तो प्रोजेक्ट तेंच्यांनी अप्रुवल दिल्लो आसा. आनी तेजेर जे स्टॉप वर्क ऑर्डर आहले ते तेंच्यांनी काडून उडयले. आनी जे बोर्डान मेंबर आसा ताका लागून परत परत सांगता बोर्डान मेंबर आसा हे बीजेपीचेच मेंबर आसा म्हटल्यार तेंच्यांनी ते पळोवंक ना. आनी ही खरेंच हांव कित्याक सांगता की कारापूरकर कमिटी जी आसा तेंच्यांनी सारकी जी प्रायवेट फॉरेस्ट आसा ती दाखयली. हांगा कशें जालें प्रायवेट फॉरेस्ट आसा ती लासयली थंय झाडां कट केली. आमी तितले फावटी झाडां कट करता उजो पेटयता तेन्ना आमी दोंगरांनी गेल्ले आसा. हांगा म्हाका दिसता प्रेस थोडे त्या टायमार आमच्या कडेन येयल्लेय. सो अशें करता की उजो पेटयता लासयता लिक्वीड घालता आनी ते झाडां सगळी कॅनपी जी आसा जो टोपोग्राफी आसा कॅनपी म्हणटा आमी ताका तो कॅनपी चेंज करता आनी मागीर दुसरी कमिटी हाडटा आनी ते कमिटीन ते सगळे पास करता. शर्मा कमिटी म्हणून आसा
ते शर्मा कमिटीन तेंच्यांनी एक्सक्लूड केली. सो आता कशें जाल्लें आसा की हो सरकाराचे सगळे डिपार्टमेंट आसा ते सगळे एकामेकाक हेल्प करून ह्या प्रोजेक्टाक अप्रोच दिता. सो तुम्ही आता हे प्रोजेक्ट लिगल वे वयचे. पळय आमकां हितून लिगल वेन वयचो पडटलो, आमकां कोर्टान घालचें पडटलें, मॅटर फुडें घालचें पडटलें. पण तेका लागून आमकां लिगल जो एडवोकेट जाय त्या भशेन जाय. कित्याक फाल्यां कशें आसा थोड्या एडवोकेटांक आमकां सांगूंक शकता कोण एडवोकेट कशें कितें आसता ते. सो आमी लिगल एनजीटीन वचोंक शकता, कोर्टान वचपाक शकता, ती कशें प्रूव करपाचें आसा हे सगळे लिगल जो पर्सपेक्टीव आसा तो आमी पळयतले. ऑलरेडी त्यांची आता एक्सटेंड करपाक तो प्रोजेक्ट म्हणटा पळय ऑलरेडी एक आनी एक फायल त्यांची मूव जालेली आसा एक्सटेंड करपाक. तेजेर तुमचे अजून पासून ना हांवें तेजेर ऑलरेडी हांवें म्हाजी कंप्लेन दिल्ली आसा, एक्सटेंड करपाक फायल येयल्ली आसा. ती म्हाका इन्फॉर्मेशन गावल्ली की हांवें तेका ती तुमकां कित्याक अंधरा कारण करतले आनी तेन्ना जी हें करूंक ना कित्याक ऑब्जेक्शन कित्याक घाला. पळय ते कशें आसा ते तेणेन तुमकां क्लेरिफाय केल्लें आसा 2000 आनी जेन्ना तेणेन म्हाका पासून सांगूंक ना म्हणून तेंय तुमकां क्लेरिफाय केल्लें. कित्याक म्हाका त्या टायमार खबर नासलें की इतली ऑक्युपन्सी दिला. सो जेन्ना म्हाका कळ्ळें तेन्ना आमी डिसिजन घेतलो, पार्टीचे थ्रू आमी डिसिजन घेतलो आनी त्याच टायमार तुमकां सगळ्यांक आपोवन प्रेसाक आपोवन आमी जो सपोर्ट आमचो आसा तो सपोर्ट आमी सोडलो. Which who is the main culprit in this according to you? पळय हितून मेन कल्प्रीट म्हटल्यार सरकार जो बीजेपी रूल्ड गव्हर्मेंट आसा तितून इस्पी डिपार्टमेंट आसा, बाकीचे कलेक्टर आसा, रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट आसा, बाकीची सगळी डिपार्टमेंट्स जी आसा ती सगळी मेळोन आयज अशे प्रोजेक्ट करता आनी प्रोजेक्टाक अप्रोच दिता, मेगा प्रोजेक्टाक अप्रोच दिता. आतां आमी म्हणटा पीडब्ल्यू डिपार्टमेंट, तर आयज उदकाचो प्रॉब्लेम आसा. आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन 2 MLD शॉर्टफॉल ही ऑफिशियल डेटा पीडब्ल्यूडी दिता आनी पीडब्ल्यूडी ह्या बोर्डान बसोवन तांकां अप्रोच कशें दिता हें कळपाक जाय. कित्याक प्रत्येक वेळार कितें आसा टिस्पी म्हणून जायना. बाकीची डिपार्टमेंटां जी आसा हो सारको फूल रावंडेड अबाउट डिपार्टमेंट. फॉरेस्ट डिपार्टमेंट फॉरेस्ट कन्जर्वेटर जो आसा तेणेन तांकां अप्रोच दिला, तोय त्या बोर्ड मिटिंगेक आसलो. सो ही सगळी डिपार्टमेंट कलेक्टरान तांकां कन्वर्जन संघात दिल्लो आसा, तांकां दिसना थंय कितें आसा तें. सो हें जेन्ना आमी सगळे पळयतात ती अकाउंटेबिलिटी सरकारान घेवपाची आसता. एडमिनिस्ट्रेशन ह्या सरकारान रन करपाचें आसा. आयज हें एडमिनिस्ट्रेशन करप्ट जाला आनी करप्ट जाल्लें आसा आनी करप्शन इतले लेवलाचेर पावल्लें आसा की ते सगळे वाटेन फोटिंगपणां करता. सो आमकां तेकाच लागून आमी द गोवा लँड प्रोटेक्शन एंड कन्जर्वेशन बिल हाडलेलें आसा. आमी एमेंडमेंट मागलेलें आसा पंचायत राज एक्टाक, आमी एमेंडमेंट मागलेलें आसा डिस्पी एक्टाक. जे फॉल्स नॅरेटिव्ह चलयतात पळय म्हणजे आपले प्रोटेस्ट जाले उपरांत हे पोस्टर घालून फेसबूक आनी वॉट्सॅपार चालू आसा. तुम्ही चार्ज केला बीजेपीची IT सेल तांकां खबर ना आपलो सरकार आसा म्हणून ते. पळय होच व्हडलो जोक जाल्लो आसा. कित्याक आयज तांकांच खबर ना दिसता कित्याक की आपलो सरकार रन करता, आपले सरकाराचे थ्रू परमिशन गावता, आपल्या सरकाराचे थ्रू हें सगळें चल्लां. हें आयज अशें जाल्लें आसा की आपूण कितें करता तें दाखोवप ना, दुसऱ्यांक ब्लेम करपाची हें चालू आसा. आनी हांव एक सांगपाक सोदतां की बाबा हो जो दामू नायक नवो प्रेजिडेंट जाला बीजेपीचो तेणें मातशी ट्रेनींग क्लासीस घेवच्यो ज्यो सोशल मिडियाक कोण हँडल करता पळय तांकां. ट्रेनींग हरशीं तुमी बरें व्हडल्यो ट्रेनींग घेता, व्हडल्यो हॉटेलां बूक करून कोट्यांनी पयशे मोडटा. हांकां म्हाका दिसता तेणें सारकी ट्रेनींग दिवंक ना. म्हणजे ही ट्रेनिंगान मातशें हें जाल्लें आसा. ताका नाजाल्यार दिल्ली धाडचें, ते दिल्ली आनीक बरें ट्रेन करतले. विरेश ही म्हणले पळय इतके प्रोजेक्ट नांव घेतले कळ्ळें. सो तूं म्हणटा तुका सारकें खबर ना. सो हाका तुमचो पयलींचो जो आमदार ताका खबर नाशिल्ली गजाल सगळ्यो. पळय कशें आसा ताका खबर आसली म्हणून हे प्रोजेक्ट सगळे येयले आसतले. कित्याक आतां जेन्ना आमकां कितें कळटा तेन्ना हांव सगळ्या प्रोजेक्टाचेर कंप्लेन घालता. आतां म्हाजी फायली भरल्या, तुमी मुद्दम जाय जाल्यार आमच्या ऑफिसान या, TCB डिपार्टमेंटान घातलेलो आसा, असेंब्लीन घातलेलो आसा. हे सगळे प्रोजेक्ट बंद उडयल्ले आसा. आतां 39A अंडर काडलेले आसा. आतां बांबोळे वयर तुमी दोंगरार पळयता आसतले की थंय कटींग जालो तो 39A अंडर येयल्लो. ताका लागून आमकां थंय हेका बसचो पडलो, आमरण उपोशनाक बसचो पडलो. तुमी दोंगरार दिसता आसतलो सर्वे नंबर 94/1. सो अशे जेन्ना प्रोजेक्ट येता तेन्ना आमचो जबाबदार जाता की आमचो आवाज फुडें काडपाक. ही सगळी परमिशन आसला आमदार फ्रांसीस सेलराच्या पळय आशिल्ली. मॅक्सिमम जी परमिशन आसा, मॅक्सिमम जी परमिशन मेगा प्रोजेक्टांक आसा ती आदलो आमदार फ्रांसिस्को सिल्वेरा जेन्ना आसलो त्या टायमार मेगा प्रोजेक्टांक परमिशन दिल्ली आसा. तुम्ही फाटीं त्याच्या प्रोजेक्टाचेर तुम्ही ऑब्जेक्शन केल्लें फाटीं. हय. सो भाटीम जो प्रोजेक्ट आसलो तोय 39A अंतर्गत तेणेन आपणाचो स्वताची जी प्रॉपर्टी आसा ती लँड यूज चेंजाक घातलेली. ताका आमी ऑब्जेक्शन रेज केल्लें आनी पयर ताका सस्पेन्शनूय जाल्लें आसा. ते प्रोजेक्ट आतां होल्डार आसा. सो आपणाचें म्हणल्यार आयज अशें जालां की बीजेपीचेच कितलेशे मनीस हे जे प्रोजेक्ट आसता ते बीजेपीचे खंय फितुरी आसता ते फितुरी. आनी हांव आनीक एलिगेशन हांव आनीक सांगता जे प्रिस्कॉन प्रोजेक्टा भितूर खुबशे जाणांनी म्हाका तरी न्यूज गावल्ले आसा त्या प्रमाणे हांवूय तेजी लिस्ट काडटलो. खुबशे जाण जे आसा, खुबशे जाण जे सरकाराचे भितूर आसा, सरकाराचे ऑफिसर आसा, सरकाराचे कोण कोण बरे मागपी आसा ह्या बीजेपीचे हे सगळ्यांनी थंय प्रॉपर्टी घेतल्या. सो तुमी चिंता हांवें म्हाजी प्रॉपर्टी म्हाजी ना थंय, म्हाजी थंय प्लॉट ना, हांवें काय घेवंक ना. तुमी काडा
लिस्ट काडा आनी म्हाका लिस्ट मेळटली तेन्ना हांव ती लिस्ट आवट करतलो. ती ह्या जे तो सोशल मिडिया हँडल करता पळय तो शुभम पार्सेकर, दुसरो तो कोण नेवील कोमीस कोण आसा पळय तांकां हांव पर्सनली व्हॉट्सएप करता. तांकां धाडटा ही लिस्ट कोण आसा ते आनी तेन्ना मागीर कळटलें हांव खंयचो ऑफिसर खंय कितें हँडल करता पळय सगळें दाखयता. म्हणजे रांदेका शुद्ध म्हणल्यार तो हय ताचे कडेन ती वॉल येता तेजेर तूं खूब पोस्ट करता ते काम चालू आसा तेजी स्टेटस कितें ती ऑलरेडी स्टॉप ऑर्डर येयली आसता तिका कोर्टान गेल्ले जे एनजीटीन आनी हायकोर्टान दोनी कडेन फायल केल्ली आनी तेजो फूल डॉक्युमेंटेशन जें आसा तें आमी तेका दिल्लें तें स्टॉप ऑर्डर आसा स्टॉप जाल्लें आसा. तशेंच बांबोलीम जो मेगा प्रोजेक्ट जातालो तोवूय स्टॉप आसा स्टॉप ऑर्डर आसा तेकाय आसा. सो तेंचेंय काम बंद जाल्लें आसा. सो आमी खंयचे प्रोजेक्ट जाता तितले प्रमाणे आमी बंद करपाचो प्रयत्न करता. कितलेशे जाण एक्टिविस्ट आसूं सोशल वर्कर आसूं जावं गांवचे लोक जे आसा हे वांगडा रावन हे प्रोजेक्ट अपोज करता आनी तेका आयज आमी पळयता की हो बीजेपी सरकार हांगा अशें जाल्लें आसा थोडेच जाण तेंचे बीजेपीचे भायले म्हणल्यार गोंयचे भायले तेंय हांव एक्सपोज करतलो. म्हाका डिटेल मेळटा तेंय गोंयचे भायले व्हडले व्हडले तेंचे कोण आसा पळय ऑफिस बेरर नाल्यार ऑफिस बेरर सोडा ते एक्सपोज करतलो. तुमकां दाखयता की बाबा तुमचे कितले बेनिफिशरीज हांगा करता ही कशी परमिशनां तुमी ग्रांट करता. हांव परमिशन दिना. आय एम नॉट अ सिग्नेटरी कोण आसा आनी कोण ऑफिसर ह्या तेंचे कोण ऑफिस बेरर आसा दुसरे स्टेटीचे ऑफिस बेरर आसा पळय तेय हांव करतो. स्टॉप तूं म्हणटा तांकां स्टॉप नोटीस हय त्या हॉलाक स्टॉप स्टील काम चालू आसा ना काम बंद करूंक लायला तेका. काम चालू आसा आतां म्हाका समज कॉले पासून हांव बंद करूंक लायला. कंप्लीट जाला म्हणजे ना तें जेन्ना कंप्लीट जालें तितून कितें आसा आमी तें जीसी एडमीक घातलेलें तेन्ना ताका स्टॉप ऑर्डर काडलेली म्हाका प्रोटेस्टाक बसचो पडलो. मागीर ते तांकां रिवोक केली तेंच्यांनी. रिवोक करून ती कोर्टान गेली. जो हायकोर्ट आसा आनी जो एनजीटी आसा दोनूय कोर्टांनी ते फायल केले. तेचे सगळे डॉक्युमेंटेशन आमी विथ फोटो एविडन्स खंय हॉल कंस्ट्रक्ट करताली आमी स्टॉप केली. जेन्ना भायर येयले तेन्नाय आमी तांकां स्टॉप केली. टुरिजम डिपार्टमेंटाचे थ्रू हांव वचून इन्स्पेक्शन केलें. टुरिजम जो डायरेक्टर आसा ताका सांगलें तेणें सांगलें की भायर येयल्ले आसा म्हणून थोडे कडेन आनी तेजी ऑर्डर काडली तांकां स्टॉप करपाक लायली. मागीर ती ऑर्डर आमी ती लायली कित्याक तरी पूण ते स्टॉप करीन जाल्यार तरी पूण तें काम चालू दवरलें. ती ऑर्डर आमी कोर्टाक लावन ताका आतां सद्याक स्टॉप ऑर्डर लावली आसा. गिरीश जेन्ना प्रोटेस्ट चालू आशिल्लो तेन्ना बायलांचेर एफआयआर रजिस्टर केल्ली. सीएमान तुमकां एश्युरन्सूय दिलेले की बाबा ते काडटले म्हणून तेजें कितें जालें आतां? पळय कशें आसा आयज हितूनूच कळटा की सीएमान क्लियर कट त्या दिसा म्हाका जेन्ना मेळपाक येयलो तेन्ना एश्युरन्स दिल्लें की आपूण ह्यो ज्यो एफआयआर आसा तांकां लोकांक त्रास करपाचो ना. आतां अशें दिसून येयल्लें आसा की सगल्यांक एफआयआर जे काडल्या म्हणल्यार ऑलरेडी 10-15 जाण सुमार ऑलरेडी तांकां नोटिसीस येयल्ल्यो आसा. बाकीच्यांकूय मेळटा तांकां नोटिसीस येवन तांकां समनिंग जाल्लें आसा. पुलीस स्टेशनार आपयल्लें आसा आनी इन्क्वायरी 1-1 वर 2-2 वरां इन्क्वायरी चालू दवरिल्ली आसा. आतां हितून इतलेंच कळटा की जेन्ना आमी आवाज उठयता तें बंद करपाचो प्रयत्न करता आनी जो एश्युरन्स मुखेलमंत्र्यान दिल्लो हो टोटल फेल जाल्लो आसा आनी ही फोटिंगपणां जाल्ली आसा. हांव क्लियर कट एलिगेशन करता की मुखेलमंत्र्याची ही फोटिंगपणां जाल्ली आसा. कित्याक एक विश्वासान एक कितें तरी लोकांक लागून जे आमी मेन म्हटल्यार ते जाणटे लोकांक जाणटी जी बायलां आसा तेंचे आमी उलयल्ले की ही बायलां जी आसा ही आयज आपल्या गांवाक लागून येयल्या आनी तुमी ते मान्य करून घेतले. तुमकां सकयल देंवचें पडलें तुमकां तें सस्पेन्शन काडचें पडलें. अशें न्हू की बाबा हें कितें आमी सांगताले तें फोटिंग सांगताले. हें आयज तुमी फोटिंग जो डिपार्टमेंट डीसीपी डिपार्टमेंटान फोटिंगपणां केलें ती एक्सपोज केली. सो आमी क्लियर कट आसा हो जो सरकार आसा हो गोंयकारांचेर अन्याय करता. विनीत जे कंप्लेनी फायल केल्या पळय थोड्यांची प्रोटेस्टाक वचून नाशिल्ले तेंचे सुद्दां नांव आसा. आज पणजी पुलीस तो आपूण थंय डीसीपी मिनिस्टरान वचून सुद्दां नांव म्हणून सांगला पूण ताचें नांव ताका समन्स धाडला. आनीक ओल्ड गोवा आगशी पणजे हांगा तालिगांव अशा वेगवेगळ्या पुलीस स्टेशनांनी एकूच हेका लागून पळय कितें आसा हो बीजेपी सरकार जो आसा तो सद्याक भियाल्लो आसा. तांकां तेंची थोड्यांची नांवां एड ऑन केली. बेश्टीच नांवां पुरती तांकां घालून दवरिल्ल्या ब्लॉक करपाक लागून कोण आवाज करचे ना. म्हाका एक सांगूंक सोदता की गोंयकार आयज ओगी रावपाचे ना. तुमी कितलीय नांवां घाला कितल्योय कंप्लेनी घाला हेच्या पयलू मेयावली प्रोटेस्टा टायमार पासून तुमी आमचेर कंप्लेनी घातल्यो.